बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीर आमेन. या सकाळच्या वेळात त्या सम्याक आम्ही अर्घा दिव्याने वाकाणया की त्या सगळो राखलो आमचो देव आमच्या सांगात असा नव्या भलायकेन परतून आमकां ह्या सकाळच्या वेळात ताणें उठयला. आज त्याच सुमेन सांगले उतरां उसारया आनी नियाळया वेळा. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव दांत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून भरून ओमतोच्या तां मेळो म्हणून. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 6 दीस आनी 5 हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 8-12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 7 दीस आनी 7 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों. सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9:20 आनी 3 सतमंतल्यांक चड संगती साध्य. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 11:40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी समेज तुमी कश्टातले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या नुजण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. आयचो दीस आमच्या जिवितांत आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. आमच्या कुटुंबात जिवीत आशिर्वादीत जाल्ले जावं दी. आमच्या कुटुंबात जिवीत आज पवित्रत्म्यान भरले जावं दी. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया वाकणया आनी स्तुती करया. जेजू तू म्हजो राय जावन आसा. जेजू म्हजो धनी आनी म्हजो संबंद जावन आसा. हालेलुया जेजू तू म्हजो सकाळच्या वेळा सोम्याक अर्घा दिवया म्हणया जेजू तू म्हजो राय. जेजू तू म्हाका जाय आयच्या दिसा अर्घा तुका सोम्या. हो दीस तुवें म्हाका फोव केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता. हो दीस तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता आनी स्तुती करता. ह्या वेळार तुका आराधन करता तुका वाकणटा तुका दिनवासता. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें न्हू 1 Timothy chapter 5 verse 8. जर कोणी आपल्याच मनशाची चड करून घरच्यांची खबर घेना तर ताणें भावार्थाची शिकून तिरस्कार केल्या तो हेर जातींच्या प्रात चड पाश्ट म्हूण येता. शिकवण्याच्या बदला थोडो नियाळ हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबात जिवीत कितें जावन आसा आनी आमच्या कुटुंबांत आज आमी कशें परिवर्तन हाडीचें आनी कुटुंबांत जल्मालो जेजू आज आमच्या कुटुंबात जिवीत बेसांवांनी भरूं. आयज ह्या शिकवणेचो मोठो हे जावन आसा कुटुंबांत मागण्या जिवीत. कुटुंबांत मागण्या जिवीत. आमी कुटुंबांत मागणें करता आमी कुटुंबांत आराधन करता आनी आयचे सर आराधन गान पळयता कुटुंबांत सगळें आसा जाल्यार थोडी अस्कतकाय आमच्या कुटुंबांत आसा. ही अस्कतकाय म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 40 दीस करेजमांत प्राचीत काळार ही अस्कतकाय समर्पण दिवन अस्कतकाय भायर येवचे खातीर मागया. हांव प्राचीत काळाक आज कनेक्ट करता कित्याक म्हळ्यार आमच्या प्राचीत काळाक मस्त करता. 12 इगर्ज्यो भोंवता 15 इगर्ज्यो भोंवता आनी कितें कुर्सा वटक सगळें करता. करया सगळें बरें जाल्यार आमच्या कुटुंबांतली अस्कतकाय थोडी आयचे दिसा नियाळन त्या अस्कतकाय करता भायर येवचे व्हडलो एक प्राचीत जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. सो परतून आमी 1 तिमोथींत 5व्या ते 8वी वळी 1 तिमोथी चॅप्टर 5 verse 8 बरें करून वाचा आज घरा. जर कोणी आपल्याच मनशाची चड करून घरच्यांची घरच्यांची म्हणले कोण
तुझो घोव, तुझे बायल, तुझी भुरगीं घरच्यांची, तुझी आवय बापूय तुझ्या घरच्यांची खबर घेना खबर घेना, तुझ्या भाऊ बहिणीची, तुझ्या घोवाची, तुझ्या बायलेची, तुझ्या भुरग्यांची, आवयची बापायची खबर घेना, तर ताणी भावार्थाची शिकवून तिरस्कार केला. भावार्थाची शिकवण ताणी तिरस्कार केला. परतून पळया सांपाल म्हणजे भावार्थाची शिकवणच ताणी तिरस्कार केला. आणि खंय आम्ही भावार्थ उसार ना आमच्या कुटुंबात तो भावार्थ आम्ही घट करून हाडिना, आमच्या कुटुंब त्या भावार्थान भायर आसा जाल्यार आम्ही तो शिकवण तिरस्कार केला. एक्झाम्पल मागीर हांव तुमकां सांगता. तो हेर जातींच्या प्रास पाश्ट म्हणून तो हेर जातीच्या प्रास पाश्ट म्हणून म्हणटा हांगा सांपल. हांव म्हणना बिलकुल म्हणजे दोष नाका, सांपल म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. जे कितें सांगतलें ताका सांगा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया म्हज्या मुखाच्यान हांव एक तुमकां घडीत तुमच्या मुखार दवरता. एक दीस एका भयणीन म्हज्या लागीं शेअर केले. कुटुंबांत हांव गेल्ल्या वेळार गोवे आसलो, बायले आसले आनी तांची कितें तरी कॉमेडी फॅमिली ती, आनी ताणी एक म्हाका शेअर केलें. सो ब्रदर, आमच्या घरांत सगळें आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना. आमची भुरगीं देवास पोवणी, म्हजो घोव देवास पोवणी, तो मुखार सगळें सांगत आसतना शेअर केलें. आमच्या घरांत सगळें आसा ब्रदर, बट एक प्रॉब्लेम कित्याक म्हणल्यार म्हज्या घोवाक आमच्या घरची कांयच पडोवन वचना, बायले मात्र पडोवन गेला. बायले मात्र पडोवन गेला. असलें कितें जालें? सकाळ ती म्हणा लागली की घडली गजाल अशी की आज सो म्हजो घोव सगळे इगर्जे एक्टिविटी सगळ्यांत मुखार आसा, सगळ्यांत मुखार भाग घेवन आसा, सगळें करून आसा. 2 दीस तर म्हज्या पॅन्टान दूख, म्हाका उठोवंक जायना, बसोंक जायना, किचनांत वचूंक जायना, ताका म्हजी पर्वा ना. आज आमच्या इगर्जेंत खंयचे एका कावन्सिल मेंबर खंयचे तेका मेंबर जावन आसा तो, थंय कोणाकी बरें नासलें. घरान 3 पटी फोन करून विचारलें ताणें. कितल्या पटी? 3 पटी. कितें? कशें आसाय तूं? कितें जालें? डॉक्टर कडेन गेलें की 3 पटी. म्हजी परवस ना ताका, म्हजी परवस ना. हांव 2 दीस वळवळटा म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक म्हणल्यार की पयलीं जायते दुखेर म्हणा लागले की जायते दुखेर म्हणा लागले, घोवा मुखार भुरग्या मुखार म्हणा लागले. म्हजी परवा ना, दुसऱ्यांची जायती बिरमत पावते आसा तो. हांव सांगिना बिरमत पाववा नाका म्हणून, जाल्यार घरांत असल्या व्यक्तीची बिरमत पळय नासतना भायर बुजोवचे सारके गी. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, जायते पटी आमी घरा कितें आसा तें तशेंच सोडटा. भायर इतलें बरें करून आसता आमी, हर एकांत मुखार आसता, सेवेंत साकरेंत हर एकांत मुखार आसता. आनी तुमकां घडीत सांगता हांव एक पटी घडयल्ली पळयल्ली गजाल जायते वर्सां पयले हांव एक कडेन विजिटींग जायते विजीट करतलो. हांव विजीट केल्ल्या वेळार हांवें पळयली गजाल म्हणल्यार एक सांजेर म्हज्या मोगाचें न्हू घोव बेड्डार न्हिदोन आसा आनी शुगर पांय तेजो कट केला आनी ताका इतले युरीन टॉयलेट जाता की घरा कोणूच ना. हांवें विचारलें कोणूच ना की तुज्या घरा? ते म्हणा लागलो तो आसात. आमच्या घरांत सगळे ऍक्टिव्हिटीज मुखार आसात, जाल्यार भायरची सगळी सेवा करतात. घरांत आसता पिडे आसता, म्हजी सेवा करतली कोणी नात ब्रदर. दोळ्यांत दुखा करून तो व्यक्ती म्हणा लागलो म्हजी सेवा करतलो कोणी ना, म्हजी सेवा करतली कोणी ना. म्हणजे भायर हाडल्यान सगळ्यांत मुखार आसा. हर एक काम खंयचे चॅरिटी करूंक जाय, कोणा पिडेस हॉस्पिटल एडमिट करूंक जाय, कोणा पिरियड्स हाडूंक जाय, कोणा पिरियड्स पळोवंक जाय, कोणाचे बँडेज करूंक जाय, कोणा हेल्प दिवंक जाय आनी खंय तर मेळचे हेल्प थंय हातान पावीत करूंक जाय, ते सगळें करता. जाल्यार हांव एक घोव आज शुगरान कश्ट जाता, आज म्हजे लागीं तुका चड वेळ बसोंक जाय. ही चॅरिटी कोणाची? म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमच्या कुटुंबात जिवितांत आमी कितें करनासा. आज आमच्या कुटुंबात जिवितांत आमच्या कुटुंबांत पयलो जागो आमच्या कुटुंबांतल्या आज घोवाक ह्या बायलेक दिता गी. आज तुझे बायल बरें ना, तुजो घोव बरो ना, जावं खंयच्या कश्टांत आसा, पिडेंत आसा, अस्कत सांपडला, आज त्या घोवाक तूं सांगात दिताय गी. तुज्या बायलेक तूं सांगात दिताय गी. जसे तूं पेल्यांचो मोग करताय तशेंच तुज्या घोवाचो तूं मोग करताय गी, तशेंच तुज्या बायलेचो तूं मोग करताय गी. आमी दुसऱ्यांच्या भुरग्यांक पळयल्यार कितल्या बरें करून मुन्ना बळा भांगारा म्हणटा. आमच्याच भुरग्यांक म्हणटा गी आमी थोड्यापटी म्हणटा गी. कित्याक आज आमच्या कुटुंबात कितें उणें आसा? कित्याक हे वीक आमच्या कुटुंबात आयला? कित्याक ही अस्कत काय आमच्या कुटुंबात आयला? कित्याक आज म्हज्या मोगात तुवें हात धरलो तो घोव तुजो
त्या सक्रामेंता मुखार आज ताची सुरसुरे तुका बघा ना. आज ताका एक सकाळी फोन करून तुका उलोवंक तांतना. आज तुझ्या बायलेक सक्रामेंता मुखार हात धरल्या त्या बायले फोन करून उलोवंक तुका सकत ना. आज त्या बायलेचो मोग करून तुका जायना. जावं फुरो त्या बायलेची केअर घेवंक तुका जायना. आज दुसऱ्याकडे सांगता आम्ही सगळ्यांक ती फ्रेंड सर्कलांत आनी काय भायर आमी इतके बरे आसा ते कांय प्रयोजन ना. कित्याक देवाच्या तारंगा म्हणटा की लास्ट 11ची वड कितें म्हणटा क्वेश्चन वाच. तो हेर जातींच्या प्रास फास्ट म्हणये. म्हणना कित्याक रायट म्हणटा म्हाका. खरेंच मत आमी कितें पयलीं उपास करीचे आमच्या कुटुंबात एक कोण जावचो उपास. जावं फुरो थोडी संख्या आसात आमकां ते एक ताळ पडोवंक जायना. जावं फुरो गोव बायलांतले जावं फुरो ताळ पडोवंक जायना. उपास कराय हो उपास सोम्या म्हज्या बायलेचो मोग करूं म्हाका आज कृपा दी. आज हो उपास करता. हो उपास करता. आज म्हज्या बायलेचो मोग करूं, म्हज्या घोवाचो मोग करूं, म्हज्या भुरग्यांचो मोग करूं, तांची केअर घेवंक, तांची जतन घेवंक आज म्हाका कृपा दी. न्ही चिडचिड करून राग करून पेला कडेन बरें आसून म्हज्या घरांत चिडचिडपण करून राग करून दुबाव करून दुखोवन आज आमचे कुटाम नेमकोड जावच्या बदला आमचे कुटाम पयले. कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबान जल्मलो जेजू. कुटुंबांत थावन जेजू परगट जिण्याक भायर आयलो. न्ही भायर थावन जेजू परगट जिणिकान कुटुंबा भितर येवना. मुरगेनी जुजे मध्ये जेजू जाता. थंयतन पळय जेजू मुखार गेलो. तशेंच तुमच्या मुखाचेर आज ह्या कार्यस्मान पयल्यान पयले हांव आज म्हज्या कुटुंबान कसो जियेता. म्हज्या कुटुंबात हांव कशें जियेता. म्हज्या घोवात म्हज्या बायलेत म्हज्या आवयत बापायत भावात भयणीत हांव आज कशें जिवन आसा हे सारकें कर आसा. जस्ट चेक करा. जस्ट चेक करा. आज म्हज्या बायल म्हाका राखोन आसा. म्हजो घोव म्हाका राखोन आसा. हांव दुसऱ्यांक कितलोय टायम दिता न्ही गे. वरां तांकां दिता न्ही गे आमी टायम. इल्ले म्हण आमकां भोगता गे. इल्ली इराय जाल्ल्या तक्षण आमी खंय कितें बसून कितले वरां होगडोन घेना गे आमी. तेच आमच्या कुटुंबात शेअर करना आमी सांगाता एक पडी मागणी करता ना. आज कितल्या रितीन आमी कुटुंबांतून भायर आसा. नांवाक आमचे कुटाम जावन आसा. नांवाक आज आमच्या कुटुंबाचें जिवीत जावन आसा जाल्यार कुटुंबाचे भायर आमी भारी बरे आसता. कितल्या लोकांनी सांगलें आयकलां म्हजो घोव भायर बारी बरो आसता. म्हजे बायल भायर बारी बरें आसता. म्हजी भुरगीं भायर बारी बरी आसतात. घरांत कित्याक घरांत तशें जाता. आज तूं एक स्टेप मुखार कर. आज तूं घोव जावन तूं बायल जावन तूं भुरगें जावन एक स्टेप मुखार खंडीत जावन सगळें सारकें जाता. कित्याक तोच जेजू तुज्या कुटुंबाची करता. आज हांवें पयलीं चिंतूंक जाय म्हज्या कुटुंबांत हांव कसो आसा. म्हज्या कुटुंबांत हांव कशी आसा हें पयलें हांवें चिंतलें वय जालां. न्ही म्हजे बायल कशें आसा चिंती नाकात. म्हजी भुरगीं कशीं आसा चिंती नाकात. म्हजो घोव कशें आसा तें चिंती नाकात. हांव कशें आसा म्हण चिंतलें वय जाल्यार सगळे आमच्या कुटुंबाचे परिसर आमी सारके करून हाडूंक शकता. खंडीत जावन आमचे कुटुंब आशिर्वादान भरले जातले. कुटुंबान जे कितें मागतात ते खंडीत जावन मेळटलें. हांव तुमकां एक घडीत दवरता. म्हज्या मोगाचेर सुमार तेंपा पयलीं हांवें आयकल्लें एक घोव बायला भारी दुबळी मनशां घडल्ले घडीत जावन भारी दुबळी मनशां आनी मागण्याची जीव ताणें पोट्टा रिट्रीट केल्ली. कोणें व्हेल्ले तांकां तेंचेर पयशे नासले. त्या पोट्टा रिट्रीटे भारी भावार्थ ताणें जोन घेतली. आनी म्हज्या मोगाचेर घरांत हर एक दिसा मागणी करची. तांकां आसले 4 जाणां भुरगीं. सगळे एक भुरगे आसा 6 वर्साचे आनी एक भुरगे आसा 8 वर्साचे आनी एक भुरगो आसा 10. सगळे 2 वर्सां गॅप. म्हज्या मोगाचेर एका दिसा त्या बापायक हार्टाचे प्रॉब्लेम सुरू जाले. कोणी ना घरांत आनी ह्या बायलेक कितें करचें कांयच कळीत नासलें. ल्हान भुरगीं आसा घोव तडपडटे आसा कितें करचें कांयच कळीत नासलें. एकच म्हणलें सोम्या तूं म्हाका आदार दी. कित्याक आमी सदांच कुटुंबा सांगता मागणें करनासलें. आज आमच्या कुटुंबाचो सांदो सोम्या आज म्हजो घोव कठीण पिडेन आसा. सोम्या म्हाका वाट सीदा मालगडे तूं म्हणा लागली मामी हांव हांगा केअर करता तूं हॉस्पिटलांत. आनी ताबडतोब त्या राती मुरगी आनी म्हज्या मोगाचेर बायल गांवगिऱ्या हॉस्पिटलांत गेली. आनी हॉस्पिटलांत एकदम सिरियस जालो. एकदम सिरियस जालो. कितेंच कळना. डॉक्टर म्हणलो एक वाचोवंक जायना. बारीक कश्ट आसा. सो आमी एक फावटी सांगला ही टेस्ट मी परतून तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचेर तेन्ना ही 4 जाणां भुरगीं धीमी गान ती म्हणा लागली सोम्या
आम्ही सौगाने आम्ही 6 जाणां म्हजो मम्मी डॅडी आम्ही 6 जाणां आम्ही सदांच 6 जाणां तुका आराधन करन आसात. सोम्या आज आमचो डॅडी आमकां जाय. आमचो डॅडी मागणे शिकयला आमकां तुयेले मागूंक शिकयला. सोम्या आमचो डॅडी आमकां जाय. सोम्या आमच्या डॅडीक आमकां परत पाटी दी. आमचे दुसरे कांयच मागणे ना. आज आमचे खालती मागणी तूं आयकून घे. म्हज्या मोगाचें त्या क्षण थंय एक अजाप घडलें की मेन व्हडलो डॉक्टर आयलो आनी त्या डॉक्टरान खंयचे व्हडलें बरें इंजेक्शन दिलें. थोड्याच वेळांनी परतून इल्लेले रिकवर जालो. 2 दिसांनी कंप्लिटली तो बरो जालो. प्रेज जालो. एका भुरग्याचे मागणे सर्गाचे दार धाडूंक शकता. एका भुरग्याचे मागणे एक कुटुंबाचे मागणे सर्गीचे दार धाडूंक शकता. म्हज्या मोगाचें आज आमी ह्या कारेस्माक ह्या प्राचीन काळात आमच्या कुटुंबामध्ये किती ल्हानशी वैयक्तीक विशय जाला जावं फुरो कुटुंबांत आमकां मोग करूंक जायना जावं फुरो आज ह्या कारेस्माक प्राचीन काळात आमी सोम्याले बोगसणे मागया आनी ल्हानसो सॅक्रिफायस कर कुटुंबा वेळ चड वेळ रावा ध्यान दिया कितें हाडा वांटून खाया आनी कुटुंबान चड वेळ रावूंक ट्राय करा आनी मागण्याचे कुटां बांदून हाडा. प्रेज जालो. सो मोठो एक वर्ड ऑफ गॉड दिवन हांव हांगा आख्या करता. प्रेज जालो. तिताच्या पत्रांत 1:16 वळी पळया. आपण देवाक वळखता म्हूण ते म्हणटात पूण आपल्या कर्णांनी ते देव ना म्हणटात. पळय आपूण देवा वळखतात म्हणटात ते पूण आपल्या कर्णांनी ते देव ना म्हणटात ते सकड हेरांक कांटेल्याचे कोणाचीच मुराद नासतना चलताले आनी खंयच्याय बऱ्या कामाक उपकारा पडनासलेले. प्रेज द लॉर्ड. आनी तिताच्या 5 वडे टायम आसता घरा वाचा. तिताच्या पत्र टायटस 2:5 आनी गॅलेशियन चॅप्टर 6:10 घरा वेळ आसता वाचा. एक रिबीन आमच्या दोळ्यांत आमच्या आमच्या मोगाचें न्हू त्या प्राचीन काळ तयार करणं आमच्या काळीच आतांच आमी सोमेच्या समर्पण दिया आनी मोठो सॅक्रिफायस आमी करया. कित्याक आज संवसाराचो सगळ्याचो आमी मोग करता सगळ्या आदार दिता सगळ्यांना मोगान उलयता जाल्यार आमच्या कुटुंबांत येयल्या तशें पुरपुरे राग चिडचिडपण द्वेश संवसाराचे सगळे राटवले आमच्या कुटुंबांत हांगा घालता जावं. आज सोम्याला की मागया आमी आमचे हात उक्ते दोळ्यांत म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या मुझे जेजू कुटाम म्हजे कुटाम तुझ्या मुखार उबारता हांव तुज्या मुखार सोम्या उबारता. जेजू सोम्या आज जेजू म्हज्या कुटुंबांत आज म्हज्या कुटुंबांत आज म्हज्या कुटुंबांत आज म्हज्या जण कुटुंबांत एकल्यांक जण समजून घेवंक समजून म्हाका घेवंक करपाला पळय म्हाका करपाला म्हाका पळय बदल जेजू म्हाका बदल म्हाका जेजू बदल जेजू म्हाका बदल म्हजे जेजू उणेपण पयस कर म्हजे उणेपण म्हजी पयस कर अस्कत काय पयस कर म्हजी अस्कत काय म्हजी पयस कर अडकळ्यो पयस म्हजे कर अडकळ्यो पयस सोम्या कर जेजू सोम्या तुझ्या जेजू पवित्र आत्म्यान तुज्या पवित्र म्हजे आत्म्यान कुटांबोर म्हजे कुटांब म्हजे मन म्हजे मन म्हजे काळीज म्हजे काळीज म्हजे जिवीत म्हजे जिवीत संपूर्ण बदली जेजू संपूर्ण बदली तुझ्या जेजू पवित्र आत्म्यान तुज्या पवित्र म्हाका आत्म्यान भर जेजू म्हाका भर जेजू हालेलुया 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 जेजू तू मोजुदी जेजू तू मोजुदी हालेलुया जेजू तू मोजुदी श्रबांतर जेजू तू श्रबांतर जेजू तुझ्या रक्ताने तळकर नॉईट कर जेजू आशीर्वादाने बोल बेसावाने बोल जेजू सगळे तुटे म्हणजे जेजू सगळे बदपास तुटे दैविक कृपा दैविक पदवी दैविक सकत आमच्या कुटुंबात वळून दी जेजू सगळं असमाधान थांबून आमचे कुटुंब बेसावाने भरले जाऊ दे म्हणून आज आम्ही तुला परतून मागता जेजू आशीर्वादाने बोल जेजू जेजू ये आमच्या कुटुंबात जेजू ये आमच्या कुटुंबात जेजू ये आमच्या कुटुंबात जेजू ये आमच्या कुटुंबात राव जेजू आमच्या कुटुंबात वस्ती का जेजू या वळा जेजू तू मोजेसू जेजू तू मोजीवा प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष 2 मांडावळ्यो हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक तूं कोणी 1 घंटो मागणे करता म्हणून नांव दिला तुमचे मागणे कंटिन्यू करा इंटरसेशन आनी तशेंच कोणाक आनी वेळ आसा ह्या विनंती ग्रुपान जॉईन जायचे म्हण तुमकां मोन आसा कित्याक जायतलो मागून जायतलो बेसांव जण येवन आसा अर्दे वर तुमकां टायम आसा जाल्यार अर्दे वर ह्या विनंती ग्रुपान जॉईन जावन मागणी करून तुमकां मोन आसा जाल्यार
तुमचे नाव, तुमचो फोन नंबर आणि तुमचो टाइम 81 नंबराचेर तुम्ही धाडयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ आमी तुमच्या मुखार दवरला की 5:30 तावन 5:30 तावन 6 वरां अर्दे वर लाईव्ह आराधन हर एक 40 दीस आमी तुमच्या मुखार दवरतले. म्हज्या मोगाचें हांगा जायते याजक आसतले. 15 मिनटां शिकोवण आनी आराधन सगळ्या पेटिशनां ते मागतले. जाय तो लिंक धाडा, जाय तो जॉईन आतां स्प्रेड करा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें देवा तुमच्या मागण्यांचेर वरती कृपा दिला आनी जायते याजकान तुमचे तर मागून तयार जावन आज ही मांडावळ ताणें मांडून हाडला. त्या खातीर चुकय नाका तुमच्या मोगाचें 40 दीस मनशे बरी त्या सुम्या सांगात रावता. आमीन.